पळय, सरकारी प्रोजेक्ट, जे प्रायम मिनिस्टराचो प्रोजेक्ट आनी युनिटी मॉल म्हणजे वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, बाकीचे हँडीक्राफ्ट, सगळ्या स्टेट्सांचे हँडीक्राफ्ट, ही संकल्पना वेगळी आसा. ती लोकां पर्यंत पावयतले जाल्यार लोकांक पयलीं एक्सप्लेन करचें पडटलें कितें आसा तें. सरकाराची कितें परमिशन जाय पडटा, बायोडायवर्सिटी जावं बाकीचे जे लोकांचे ते थोडे एप्रिहेन्शन आसा की हें ते वेटलँड बी ही सगळी एरिया सोडून सगळें केल्लें आसा. ताज्या खातीर खंयच कोणाक भिवपाची गरज ना, कित्याक उजव्यान आनी दाव्यान तीच लायन धरली जाल्यार त्याच पंचायतीच्या अंडर प्रायवेट डेव्हलपमेंट आयला. त्याच लायनीच्या अंडर आमी हे सरकारी जे स्तंभ आसा, प्रशासन स्तंभ आनी युनिटी मॉल हाडटा. हातूंतल्यान एक म्हणल्यार जे कोणाक एज्युकेशन आसा, बाकीचे इश्यूज आसा, ताजे खातीर सीएमान उलो मारला की आमदाराक घेवन, पंचायतीक घेवन, सरपंचाक घेवन तांकां प्रेजेंटेशन पळोवनी, समजून तरी घेवनी. ज्या मनशांक प्रोजेक्ट खबरूच ना ते नाका म्हणच्या पयलीं then it is politicise. पूण समज समजून घेतलो, गांवच्या लोकांक एम्प्लॉयमेंट, गांवच्या लोकांक बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर, गांवच्या लोकांचे डेव्हलपमेंट, स्वता एम्प्लॉयमेंटा खातीर, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीजा खातीर चिंबेल गांवची पायपलट म्हणजे तांचे they will be empowering themselves आनी तांकां इतल्यो ऑपॉर्च्युनिटीज मेळटल्यो जॉबाच्यो आनी एम्प्लॉयमेंटाच्यो, प्लस स्वता टॅक्सी, बाकीचे वेवसाय चालू करपाक. हे तांणी विचार केले जाल्यार ओवरऑल I don't think आमी तो प्रोजेक्ट सगळे एनवायरमेंटल बाकीचे पळोवन उलयता. सो ते करतकरूय म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान जेन्ना उलो मारला, पयलीं पंचायतीन, आमदारान, सगळ्यांनी प्रोजेक्ट समजून घेवपाक जाय. लोकांक पयलीं क्रेडीट दिवपाक जाय, कित्याक सडनली कंटिन्युअसली एकूच उलोवप जाता की तळ्या कडेन, बाकीच्या कडेन. म्हाका दिसता वेटलँडाचें परमिशन, तळ्याच्या बफर झोनाच्या भायर, हे सगळ्यो गजाल्यो तांकां दिल्ल्यो आसा. प्लस तांकां गांवांत कितें जाय, ग्रावंड जाय, बाकीचें जाय, ते सुद्दां मुख्यमंत्र्यान सांगलें, we will consider to see that. आमदारान जें सांगिल्लें गांवां खातीर कितें जाय ते गजाल्यो करपाक सरकार रेडी आसा. सो पयलीं ताणें म्हाका दिसता प्रेजेंटेशन घेवन समजून घेवपाक जाय, ताजेर चर्चा जावपाक जाय आनी मागीर तांचे कितें विशय आसा जाल्यार घेवपाचे. But it is not that पयलींच आमी उलयतले, पयलींच करतले. End of the day, they are government projects. प्रशासन स्तंभ is a very ambitious project of the Chief Minister for a whole government team coming there. There lot of opportunities for the village to take care of and do it. So म्हाका दिसता पयलीं सविस्तर पंचायत तांचे कडेन आनी हाणें मुख्यमंत्र्यान उलयतकर we will talk about it. पूण मुख्यमंत्र्यान व्हेरी क्लियर सांगलें, चर्चा करून आमी कंप्लीट करतले. सर, पण Demand don't you to the think so? Don't you biodiversity. think so? लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवनूच पयलें अनाउन्स लोकांक करूंक जाय. कॉन्फिडन्सान करूनच करतात न्ही रे. खंयचीच गजाल लोकांक कळ्ळ्या शिवाय, पयलीं they had apprehension about IT. So IT was scrap from that area. So now what is coming in? म्हाका सांग, एक सादो प्रश्न एज अ लेमॅन, उजव्यान डेव्हलपमेंट आसा, दाव्यान डेव्हलपमेंट आसा, पूण प्रायवेट आसा. त्याच लायनीची समज धरली, वयल्यान समज तीच लायन ओडली तर त्याच लायनी भितर साद्या मनशाक कळपाक हें डेव्हलपमेंट जे युनिटी मॉला सारकी प्रायम मिनिस्टर संकल्पना आसा, ती 22 स्टेटींनी जाली युनिटी मॉल, उरिल्ले फक्त गोंया सारकेले एक दोन स्टेट्स. आनी अशें समजून घेतकर मागीर विचार तुमी मांडटा जाल्यार बरें आसा. पूण विचार समजुच्यात पयलीं कोण तरी कितें उलयता, म्हाका दिसता तांकां they need more. Politicise करता म्हणटा तुमी हो issue. हांव, it is too early to comment about politicise, की आमदारूय आमच्या बरोबरूच आसा न्ही. सो समज आनी कितें आसा जाल्यार मागीर कळटलें. पूण मुख्यमंत्र्यान जेन्ना उलो मारला, आपूण क्लियर करून क्लॅरिटी दिता. I think it is a Prime Minister's project which they have to do. Second is a government project which प्रशासन स्तंभ, which is a very good project for again the area. So थंय जेवणाचे, खाणाचे, टॅक्सीचे, एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी, आमचे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज, स्वता जॉब मेळपाक. आनी सीएमान तें सांगलां की preference will be given to that village in the constituency before looking outside. So इतली जेन्ना सुविधा येता तेन्ना म्हाका दिसता तांणी सगळ्यांनी पयलीं प्रोजेक्ट समजुचो. तांचे कितें विचार आसा जाल्यार we will see that they are taken care of. पूण हाजें परमिशन ना, तळ्यार बाकीचे जितले एनवायरमेंटाची तांकां पडलां तितलेच एनवायरमेंट सरकाराकूय पडलां आनी सरकार खंयच्याच एनवायरमेंट दृश्टिकोनांतल्यान बायपास करून कांयच करचो ना as far as government projects are concern, हें तुका हांव सांगूंक शकता. ते म्हणटा तर what biodiversity park केल्यार चड बरें म्हणटा.